नमस्कार. दनपारच्या खबरात अविनाश जोशी सहयोगकार. खबरो विस्तारान. उसगांव फोंड्या 500 रुपयाचो वाद चडार पडलो. तिस्क उसगांव गॅरेजीत बारीकशा वादा वयल्यान ट्रकवाल्याच्या पुतान गॅरेजवाल्याचे तकलेर खंय रोडान हल्लो केलो. प्रकरणात ट्रकवालो किशन सनगांवकर आणि ताचो पूत कुणाल सनगांवकराक पोंडा पुलिशेन अटक केल्या. मेकॅनिक अशोक कुमार बाबाजी सेठीक गंभीर ताचेर जीएमसीत उपचार चल्ल्यात. आमी आसात हे उसगांव केळिनी म्हणटा थंय आनी काल राती कडेन हांगा एक असो इन्सिडंट जालो की एक गाडी पेंडीक मनशान दवरलेली तेन्ना ते गाडयेचे कितले तरी 5,000 रुपया जाल्ले कामाचे आनी 500 रुपया कमी दिल्ल्या कारणान खंय तरी तेंच्या मदीं मेकॅनीक आनी तो मनीस आहा तेंच्या मदीं भासाभास जाली आनी खंय तरी त्या मनशा तेगे तो चेडो येयलो खंयच्यान तरी धांवन आनी त्या मेकॅनिकाचेर रोड मारलो तकलेर आनी तो रोड इतलो सिवियर ताका बसलो कारण तो आतां सद्या जीएमसीन एडमीट आसा आनी तो सिरियसली इंजर्ड आसा. ही गजाल जी आहा घडल्या ही हांगासर उसगांव केळिनी म्हणटा थंय ही गॅरेजीन आनी पुलिसांनी जो आरोपी आहा कुणाल सनगांवकर हेका सद्या ताब्यान घेतलेलो आसा. उसगांवच्यान प्रुडंटा खातीर विवेक प्रभू. आदलो उपमुख्यमंत्री बाबू आजगांवकार म्हणटा शो मस्ट गो ऑन. 2027 वेंचणुकेत तो 100% वेंचणूक लढतलो आनी मतदारसंघ खंय पेडणेच. कांय जाण खंय भिल्यात म्हूण आपले आड अफवा पातळायतात म्हूण बाबू सांगता. 2027 हांव 100% पेडण्या उबो रावतलो. लोक आतांच गडबडल्या काही आनी ताचे वयल्यान फेक न्यूज घालपाक सुरवात केल्ली म्हणून लोकांनी हेजे भितर बळी पडचे न्ही. 100% हांव पेडण्या उबो रावतलो. Once again, Asgaonkar in pen name. Yes. Yeah. So must go on. Yes. दिवचले बिबट्याक धरपाक येस. फाटले कांय दिसा सावन हो बिबटो नानसा लोकवस्ती लागसार ताचो वावर वाडिल्लो म्हूण लोकांच्यो कागाळी आशिल्ल्यो. दिवचले धबधब्या लागसार फॉरेस्टान ताचे नित्याचे वाटेर पांदरो लायलो. आयतारा राती तो पांद्र्यात आडकलो. खाजगी मालमत्ता सांबाळूंक गोंयकार रडटात. राजकीय ब्युरोक्रेट्सांचो दबाव नासतना जमीन बळकावपाच्या प्रकरणाची चवकशी जावची. सरकारान नेमिल्ल्या जस्टीस व्ही.के. जाधव आयोगाचो रिपोर्ट. खासा कोर्ट नेमून केशी निकालात काडच्यो. बेकायदेशीर बळकायल्ली जमीन जाची ताका दिवची. एकलोय दुबावीत खंय आयोगा मुखार चवकशेक हाजीर राविल्लो ना. एका टायमार गोंयांत जमनी बळकावपाची लँड ग्रॅबाची प्रकरणां बरीच गाजताली. तेन्ना प्रमोद सावंत सरकारान एसआयटीची नेमणूक केली आणि त्यो केशी नोंद करपाक सुरवात केली. एसआयटीन लागीं 44 केसी नोंद केल्या उपरांत सरकारान आदलो जस्टीस व्ही.के. जाधव हेचो वन मॅन आयोगाची स्थापणूक केली आणि त्या आयोगान सरकारान त्या केसी विशीं स्टडी करून रिपोर्ट दिला. त्या आयोगान रिपोर्ट कितें दिला तातूंत कितें शिफारशी आसात ते पळोवया. प्रकरणांची चौकशी करपाक 16 जून 2022 वर्सा प्रमोद सावंत सरकारान एसआयटीची नेमणूक केली. एसआयटीन 44 जमनी बळकावपाच्यो केशी नोंद करून कांय जाणांक अटकूय केल्ली. उपरांत 9 सप्टेंबर 2022 वर्सा सरकारान आदलो जस्टीस व्ही.के. जाधव वन मॅन आयोगाची नेमणूक केली. आयोगान 18 जानेर 2023 दिसा सावन कामाक सुरवात केली. आयोगान चौकशी करून सरकाराक शिफारसी दिल्यात. जमनी बळकावपाच्या प्रकरणांची मॉडस ऑपरेंडी कशी आशिल्ली ते रिपोर्टात सविस्तर दिला. रिपोर्टात घाला ती जमीन बळकावपाची मॉडस ऑपरेंडी अशी. फामिलीत जाणटी आनी एकटोच आसा अशा लोकांच्यो प्रॉपर्टी टार्गेट केल्यो. कांय जाणांच्यो फामिली भायर आशिल्ल्याचे पळोवन तांच्योय प्रॉपर्टी टार्गेट. फामिली विशीं पयलीं पुराय म्हायती एकठांय केली. आर्कायव्स खात्यांतल्यान पोर्तुगेज तेंपावेले डॉक्युमेंट घेतले. इंग्लिशेंत ट्रान्सलेट करतना नांवां दुसरीच घाली. आदवोगातांक धरून फॉर्ज डॉक्युमेंटांचेर नोटरी म्युटेशनां करून घेतली. लाखांनी चौखण मीटर जमनीचे फॉर्ज डॉक्युमेंट नांवार केल्या उपरांत एकूच जमीन खूब जाणांक विकून तोपयो घाल्यो. सरकारी खात्यांनी आशिल्ल्या फायलींची कांय पानां पिंजून फॉर्ज डॉक्युमेंट भितर घुसयले.
आदलो जस्टिस व्ही के जाधव आयोगान सरकारी खात्यातल्यो कांय चुको आपल्या रिपोर्टात दाखवून दिल्यात. आर्कायव्ज आणि आर्किओलॉजी खात्यान सीसीटीव्ही कॅमेरा ना, पोर्तुगेज तेंपावेल्या डॉक्युमेंटाचे ऑडिट जायना. इतल्या सगळ्या डॉक्युमेंटाचे ऑडिट करप शक्य ना म्हणून खात्यान आपली बाजू मांडल्या. खात्यात पोर्तुगीज भाषेचे ज्ञान आशिल्ले स्टाफ ना. खंयचो स्टाफ केन्ना खंयच्या सेक्शनात वता ताचो रजिस्टर खात्यान केल्लो ना. आयोगान सरकाराक कांय सुचोवण्यो दिल्यात त्यो अश्यो. सरकारान लँड ग्रॅब आणि लँड ग्रॅबर हाचे डेफिनेशन दिवंक नाशिल्ले. पुलिसांनी नोंद केल्ल्यो 5 केशी लँड ग्रॅबा खाला येनात अशें सांगून त्यो परत पुलीस स्टेशनाक धाडिल्ल्यो. 5 केशी म्हापसा पुलीस स्टेशनाच्यो. आयोगान चौकशी हातात घेवन दुबावितांक चौकशेक हजर रावपाक समन्स काडिल्ले. मात एकलोय आयोगा मुखार चौकशेक आयलो ना. कांय जाणांच्या आदवोगातांनी लेखी स्टेटमेंट दिले. लोकांच्यो बळकायिल्ल्यो जमनी सरकारान परत जांच्यो तांकां दिवच्यो. कोणाच्योच न्ही त्यो जमनी सरकारान ताब्यात घेवं येतात. सरकारान लँड ग्रॅबाची प्रकरणां आडावपाक लागून खासा कायदो हाडचो. म्हत्वाची गजाल म्हळ्यार कसलोच राजकीय वा ब्युरोक्रेट्सांचो दबाव नासतना प्रकरणांची चौकशी जावची. प्रकरणांनी आडकल्ल्या सगळ्यांचेर योग्य ती कारवाय जावची. कांय नोटरी आणि सरकारी अधिकाऱ्यांची नांवां आयोगान रिपोर्टात घाल्यात. सरकारी फायलींनी घुसयल्ले फॉर्ज डॉक्युमेंट सोदून ते भायर काडचे. आयोगान दिल्ल्या शिफारसींतल्यो कितल्यो शिफारसी सरकार चालीक लायता ताचेर मात एसआयटीच्या कामाचेर रिपोर्ट काड. आयोगान आपल्या रिपोर्टात सरकाराक कांय शिफारसी दिल्ल्यो. तातूंतली एक शिफारस आशिल्ली ती म्हटल्यार की फास्ट ट्रॅक कोर्टाची नेमणूक करची आणि सगळ्यो केशी निकालान काडच्यो. आता सरकारान कोर्टाक बरयला की फास्ट ट्रॅक कोर्टाची स्पेशल नेमणूक जावची आणि तो कोर्ट त्या कोर्टा अंडर सगळ्यो केशी निकालान येवच्यो अशें सरकारान बरयला. दुसरी गजाल एक म्हत्वाची म्हटल्यार आर्कायव्ज खात्यान अशी सुचोवणी दिल्ली की तांच्यांनी आर्कायव्ज खात्यांचे कॅमेरा नासले त्या जाग्यार आता कॅमेराय बसयल्यात आणि आर्कायव्ज खात्यात जो स्टाफ खंयच्यान खंय वयतालो, आर्कायव्ज खात्यात कोण येतालो, केन्ना वयतालो, थंय थोडे रेस्ट्रिक्शन्स आयल्यात. आता जेन्ना सरकाराची कामगिरी आणि सरकाराक दिल्ले शिफारसी कितले सरकार चालीक लायता आणि ह्यो शिफारसी चालीक लायल्या उपरांतूच कितें काम जालां ताचे सगळ्याचे आउटपुट ताचेर थारतले. प्रुडंटा खातीर ज्ञानेश्वर परब. 23 जानेरा सावन म्हादय विशीं निर्णायक सुनावणेक सुरवात जाता. कर्नाटका आड कंटेम्प्ट पिटिशन आणि सगळी प्रकरणां एकठांय सुनावणेक येतली. कंटेम्प्ट पिटिशनाचेर सुनावणी जातली. सरन्यायाधीश संजीव खन्ना सयत न्यायमूर्ती के.व्ही. विश्वनाथ आणि न्यायमूर्ती संजय कुमाराचे त्रिसदस्यीय खंडपीठा मुखार मॅटर येतले. म्हादेशी प्रकरण 23 जानेराक सुप्रीम कोर्टात. गोयचे WRDचे कांय अधिकारी आणि आदवोगादांची टीम दिल्ली वचपाची. कर्नाटका आड कंटेम्प्शन पिटिशन आणि सगळी प्रकरणां एकठांय सुनावणी घेतली. सरन्यायाधीश संजीव खन्ना सयत न्यायमूर्ती के.व्ही. विश्वनाथन आणि न्यायमूर्ती संजय कुमाराच्या त्रिसदस्यीय खंडपीठा मुखार मॅटर येतले. 13 नोव्हेंबर 2024 हे प्रकरण फुडें धुकलिल्लें. आता 23 तारखेर सुनावणी जावपाची. मजगती केंद्र सरकारच्या पर्यावरण आणि वन्यजीव मंडळान फुडल्या 2 म्हयन्यांत म्हादय प्रकल्पाविशीं परवानो दिवचो कर्नाटकाचे कायदा मंत्री H.K. पाटील मागता. केंद्रीय पर्यावरण मंत्रालयाच्या वन्यजीव मंडळान बेगींतल्या बेगीन म्हणजेच येत्या 2 महिन्या भितर म्हादयच्या कळसा बंडोरा प्रकल्पा खातीर पर्यावरण परवानो दिवचो ना जाल्यार आमी ह्या विशयाचेर गंभीर आसून 2 महिन्यानंतर आमी हेचेर गंभीर कार्यवाही करतले असो इशारो कर्नाटकचे कायदा मंत्री H.K. पाटील यांनी दिल्लो आसा. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट. खण खात्यान आयर्न ओर डंपाचे ई ऑक्शन फुडें धुकल्ला. खात्यान दिल्ल्या म्हायती प्रमाण डंपाचे ई ऑक्शन 30 जानेराच्यान जातलें. सुमार 18 डंपाचे ई ऑक्शन जातलें. 20 जानेराक आशिल्ली तांत्रीक पात्र बिडराची घोशणा आतां 28 जानेराक दवरल्या. वेगवेगळ्या जाग्यांवयल्या मायनिंग डंपाचे ई ऑक्शन 22 जानेर ते 25 जानेर दवरिल्ले. मात खात्यान ते फुडें धुकल्ला. हे ई ऑक्शन आतां 30 जानेराक जातले. 18 डंपांच्या ई ऑक्शनाच्यो तारखो अश्यो. 30 जानेराक 1 ते 4 डंपाचे ई ऑक्शन जातले. 31 जानेराक 5 ते 8 डंपांचे ई ऑक्शन जातले. 3 फेब्रुवारीक 9 ते 13 डंपाचे ई ऑक्शन जातले. जाल्यार 4 फेब्रुवारीक
14 ते 18 डंपांचे ई ऑक्शन जातले. सुत्रांनी दिल्ल्या माहिती प्रमाण खण संचालक आणि हेर अधिकारी ओडिशात मायनिंगे विशीं जावपी राष्ट्रीय परिशदेक वांटो घेतले, देखून हे ई ऑक्शन फुडें धुकल्ला. तशेंच 20 जानेराक आशिल्ली तांत्रीक पात्र बिडरांची घोशणाय आतां 28 जानेराक दवरल्या. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट. मुरगांव पोर्ट ऑथॉरिटीच्या गेट नंबर 9 जोडपी NH-17B वयलो 4 लेन लूप 2 रोड प्रोजेक्ट पुराय जाला. ह्या फ्लायओव्हर ब्रिजाचे उक्तावण 21 तारखेक केंद्रीय येरादारी मंत्री नितीन गडकरीच्या हस्तुकी जातले. तशेंच शिपिंग मिनिस्टर सर्वानंद सोनोवाल हे वेळार हाजीर आसतलो. ह्या ओव्हरब्रिजाक लागून प्रदूषण बरेंच कमी जातलें अशें आमदार संकल्प आमोणकार उलयलो. सुंदर असो ब्रिज आता इनॉग्रेट जाता 21 तारखेक. हो आमी म्हणटा हेजो सेकंड फेज हो जो लूप 2 म्हणटा, जो कनेक्टिव्ह. आयज प्रॉब्लम आमकां मेजर प्रॉब्लम कितें आसलेलो मुर्मुगांवांत, जे आमी पळयताले MPT आसा आनी थंय ट्रान्सपोर्टेशन चलता. तो मागीर बॉक्सायट जावं, कोल जावं, जिप्सम जावं, वेरियस प्रॉडक्ट जे थंयसर येता आनी ते सगळे ट्रान्सपोर्ट जाता. आनी ते ट्रान्सपोर्ट जातना ते आमचे कशें जाताले, गेट नंबर 9 गेट नंबर 1 म्हणल्यार सिटीनसून म्हणल्यार वयताले. म्हणल्यार आमकां म्हणल्यार मॅक्सिमम सगळो मुर्मुगांव लागतालो. म्हणल्यार देस्तरी कडसून तुका जेटी भाग, बोगदा, रुमडावाडा, सड्या, म्हणल्यार अशे आख्खे आमच्या मुर्मुगांव कॉन्स्टिट्युन्सीसून ते वयताले. आनी तेज्या लागून डस्ट पोल्युशन हो खूब जातालो लोकांक. खरेंच कितें म्हाका खबर आसा, एक्सिडेंटूय खूब इश्यू जाताले. दनपारच्या टायमार जेन्ना हे ट्रक वयताले, स्कुलां सुट्टाली, तेन्ना थंयसर लोकांक त्रास जाताले, पेरंट्सांक त्रास. ट्रका फाटल्यान रावलो काय धुल्लो तेंचेर आंगाचेर पडटालो. अशे खुबशे विशय आसलेले आनी जे कितलींशीं वर्सां जालीं हांव स्वताच झगडटालो. आनी आयज गव्हर्मेंटाच्या आदारान म्हाका दिसता आयज आमी तो सोल्युशन एचीव केलेलो आसा. आयज जो ब्रिज स्टार्ट जाला 21 तारखेक जेन्ना पब्लिकाक ओपन जातलो आनी ते इनॉग्रेशन करपाक आमचो स्वता देशाचो आमचो ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर नितीन गडकरी जी येता, तशेंच शिपिंग मिनिस्टर आमचे सोनोवाला जी येता, तेचे बरोबर आमचो गोंयचो ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत. सो हे सगळे जाण हांगा आसतले. कित्याक हेजो बेनिफीट फक्त मुर्मुगांव न्हू, हो आख्खो गोंयभर जातलो. आनी हे जे ट्रान्सपोर्टेशन आयज सगळे बायपास जातले. हेजे भितर लोकांक जे डस्ट पोल्युशन जाताले ते खंय तरी कमी जातले. हांव म्हणना ते टोटल स्टॉप जातले, बट खंय तरी ते कमी जातले. अडवलपाल गांवांत फॉमेंतोन बरो विकास केला. मायनिंगाक लागून थळाव्या तरणाट्यांक रोजगार मेळटलो. थळावे फॉमेंतोचे उपकारी मायनिंगाक दिल्ले परवाने फाटीं घेवचे म्हण फाटले ग्रामसभेत खंय ठराव हाडिल्लो. ठराव फाटीं घेवचो आनी मायनिंग सुरू करूंक परवानो दिवचो म्हूण थळाव्यांची ग्रामसभेक गर्दी. आणि सगळे जे आमच्या पालीन डेव्हलपमेंट एम्प्लॉयमेंट मेन ते आमच्या गांवच्यांकूच दिवचे. प्रथम फर्स्ट प्रायोरिटी म्हणटा ती दिवची आनी तशेंच मायनिंग करतली अशी आमची आशा आसा. आनी आतां स्टार्ट जाल्लें आसा, फुडें मायनिंग चलतलें. तशें तशें जशें डेव्हलपमेंट जाय तशें मायनिंगेन फॉमेंटेशनान आमच्या गांवचे सगळे एम्प्लॉयमेंट लावचे, ट्रकूय लावचे, बसी लावचे, बाकी अदर फॅसिलिटीज आसा, डॉक्टर आसा, मागीर GMB कितें कितें आसलें एक एज्युकेशन म्हणा, स्पोर्ट्साचें म्हणा, ते सगळें आमकां प्रोवायड करचें अशें म्हणजे अशें आनी ते करतले. की हेज्या पयलीं तेंच्यांनी केल्लें आसा. हांव आमचे मायनिंग तेंचे आभार मानता, तशें आमचे सगळे ग्रामस्थांचे आभार मानता, पंचायतींचे आभार मानता की तेंच्यांनी आमकां बरो सपोर्ट दिला. आनी मागता की हेज्या फुडें आनी कोणी असो मायनिंग ऑपोजिशन विशय आनी परत हाडचो न्हू. तो मोठो मुद्दो आसलो. कित्याक ह्या मुद्द्याचेर जेन्ना मायनिंग NOC दिल्ली त्या मुद्द्यासून आमच्या सारकेल्यांनी आपले गाडयो कोणी सारके गेले, कोणी भांगरा धरून जीण काडून गाडयो घेतल्यो, सगळे घेतले. आनी मदींच कालच्या ग्रामसभेत कोणी तरी आमी मातशें आमच्या कामान म्हणजे मायनिंग डिपेंडंट नासल्या कारणान कोणी तरी एक ठराव घेतलो तेंच्या. आनी सरपंच नासलो, म्हणजे कोणाच्या रागान जातलो खबर ना की रिवोक करचे म्हणून. आयज हो मोठो मुद्दो आसलो की रिवोक केले की NOC फाटीं घेवचो. आनी तो आयज आमी पास करून घेतलेलो आसा की NOC रिवोक जावची ना. म्हजी गाडी खूब स्कुलाक चलताली पयलीं 2007 to 2018 आनी ती आमी भुरग्यां खातीर सांबाळून दवरलेली. आनी आज खंय तरी ती गाडी ह्या भुरग्यांनी हे ग्रामस्थ आहा, पंचायत आहा, सगळे आहा, तेंच्यांनी परत एकदां म्हाजी गाडी स्कुलांक फॉमेंतोच्या थ्रू परत स्टार्ट केल्ली आसा. आनी तेजो लाभ बरोसो भुरग्यांक जाता. सुशेगाद सकाळीं पावतात आनी येता आसतना बरे टायमार ते घरा कडेन पावता. बरी गोश्ट आसा. अशेंच जावचें. मायनिंगाच्या माध्यमांतल्यान आमच्या गांवची, आमच्या जे बेकार आहा भुरगे तेजी बरी उदरगत जावची आनी जातली उदरगत अशें दिसता म्हाका हितून. कारण सगळ्यांक काम मेळोंक लागलेलें आसा मेन म्हटल्यार. आनी सगळ्यांचे गाडी घेवन लोक बिजी जावंक सोदता आनी बरें जातलें गांवांत.
लोकोत्सवाक पयलेच फावट हस्तकला खात्यान कुणबी स्टॉल घाला. ह्या स्टॉलात कुणबी साडयो, वाले, शाली, मांडे विकपा खातीर आसात, मात तेच वांगडा कुणबी कापड कशें करतात हाचे डेमॉन्स्ट्रेशनूय हांगा जाता. तशेंच पळोवपाक आयिल्ल्या लोकांक ते स्वता करून लेगीत पळोवपाक मेकळीक आसा. लोकोत्सव पणजे चालू आसा तुमकां खबरूच आसतलें. तुमी चिंततले हो सेटअप कसलो, जाल्यार ह्या जी कुणबी साडी म्हणून गोंयची फामाद साडी अशी वळखतात ती हांगासर ते लोक विणटात. आमच्या वांगडा आसा हँडीक्राफ्टा थ्रू जे लोक हांगासर ती करता. आमच्या वांगडा आहा दिपा नायक, ती आसा सद्या. म्हाका सांगा केन्नाच्यान करता तुमी हें? आमची स्टार्ट जाल्या 1.5 वर्स जालें. 6 म्हयने आमकां 1 वर्स आमकां ट्रेनिंग आसलें. आतां आमी प्रोडक्शन करता. सो एक कुणबी साडी करपाक कितलो टायम लागता तुमकां? एक कुणबी साडी करूंक 15 दीस वयतात. 15 दीस वता एक कुणबी साडी करूंक. कितली जाणां आसा तुमी हेतून? आमची हितून आमी 15 जाण आसात. 15 जाणां आसा. दिसाक कितले जाण काम करतात? 15 जाण काम करतात? ना, थोडी आपडे सकाळची येतात, थोडी सांजची येतात. 3 लूम आसात. हय, 3 लूम आसा. आनी एक वार्फ आसा आमचो. हां. वार्फ काडटात. सो ती 15 जाणां तुमी कंटिन्यू म्हयनोभर कितले शो तुमचे प्रोडक्शन जाता म्हयन्याक अशें? म्हयन्या म्हणल्यार आमची आतां एक हेजेर 4 शॉली जाता. आनीक एक साडी म्हणल्यार कंप्लीट जाता. आनी तितून आमी मदीं टॉवेल काडटात. टॉवेल आसता. ना तेच आमी पळयताले की पयलीं कुणबी म्हणटकीर फक्त साडयो आसताल्यो. तुमचे कडेन हांगा आयले जाल्यार म्हाका दिसता वेगवेगळे तशे वरायटीज. पयलीं आमकां स्टार्टिंगा आमकां टॉवेल दाखयलें मातशें मोठी सुताचेर. टॉवेल ट्रेनिंगा आमकां टॉवेल शिकोवपाक दाखयलें कशें करपाक तें. आमी टॉवेल केलें. टॉवेल करून जाल्यार मागीर बारीक शॉलाची तें मातशी बारीक सूत आसता तें बारीक सुताचें टॉवेल आमकां शॉल दाखयलें. शॉल आमचें मातशें हातीन जाता म्हणटरी मागीर आमकां साडयेची दाखयली. तुमकां जे हे सगळे रॉ मटेरियल जे लागता ते कोण? तें आमकां डिपार्टमेंटान दिल्लें. डिपार्टमेंटा कडल्यान येता. सो फायदो जाता कारण आमी म्हणटा की कुणबी पयलीं लोक विसरले. आतां खंय तरी परत लोक कुणबी कडेन वळपाक लागले. हय सर. कसो आनी तें कितें सर, हें प्युअर कॉटन आसता न्ही सूत, आनी आमी हातीन करता म्हणटरी आमकां टायम वयता आनी चड मेहनत आसता न्ही. ते थोडी कितें घेता तेन्ना कितें म्हणटा तें म्हारग अशें म्हणून. पूण जें करता तांकां एफोर्ड करता तांकांच खबर आसा न्ही सर हें म्हारग आसा हय तें. आमची 5-6 सेंटर आसा शिरोडा. ते 6 सेंटरां आमची प्रोडक्शन लोकोत्सवा जशीं एक्झिबिशनां आमची शिरोडाक एक्झिबिशन जाता चवथी कडेन मागीर आनी तेन्ना आमी बसतात. बुलेटीन इतल्या सोंपता. हे न्यूज बुलेटीन पळोवपाक मेळटा प्रुडंट मिडिया गोवा यूट्यूब चॅनलार. फॉलो करात प्रुडंट प्लस ॲप, वेबसायट, ट्विटर, फेसबूक, पॉडकास्ट, व्हॉट्सॲप, टाटा प्ले ॲप, जिओ TV ॲपार. कीप वॉचिंग प्रुडंट. नमस्कार.